ऑफिस जे आहा सराचे सराक हांगासर लोकांक मेळटालो आयच्यान ओपन केल्लें आसा आनी म्हाका दिसता कशें कितें आतां कामां लोकांची तुमी आतां फुडें आनी सराची कामां कशें कितें मुखार व्हरतले? हय आयच्यान आमी ऑफिस सराचें ओपन केलां आनी सकाळच्यान खूब लोक आयले की तांची समस्या कितें आसा खंयचे खंयचे कलेक्टर आसूं म्युन्सिपालिटीन आसूं बाकी खंय तेंची कामां आसा ती ते सगळे आज लोक आपली कामां घेवन आयिल्ले त्या प्रमाणे आमी आज तांकां तेंची कितें डॉक्युमेंट्स जाले कितें जालें तेंचे कितें आसा ते सगळे आमी तेंचे बरोवन घेतले आनी त्या प्रमाणे आमी तेंचें काम आतां त्या प्रमाणे आमी करतले. सो सरान आतां 4 वर्स जाले ते आसा मिनिस्टर आशिल्ले आनी आतां आनी एक वर्स उरिल्लें सो ते वर्स एक उरले ते आमी लोकांची कामां ती सगळी आमी लोकांनी आतां तितली आमी लोकांनी कामां करून घेतले आनी तेंची जी लेगसी आसा ते इतले मोठे कार्य इतले गोंया खातीर केल्या आनी लोकां खातीर केल्या ते आमी फुडें व्हरतले हांव आनी रोय दोगी जाण. सो आतां इलेक्शन जालें तेन्ना प्रश्न येता म्हणटा बाय इलेक्शन जावपाचें आसा टिकेट BJPची कोणाक मेळटली आजून बरी ठरना कशें कितें तूं आहा रोय आसा कोणाक टिकेट मेळची जावं तुमचें कितें अपेक्षा कितें कशें कितें मुखार तुमी आतां फायट करतले जावं इलेक्शनाक कंटेस्ट करतले? ना आतां आमी BJPचे कार्यकर्ते सो आतां पार्टी डिसायड करपाचें आनी पार्टी डिसायड करतली की आमी तातूंत कांय म्हणपाक शकना पार्टी जे डिसायड करतली ते आमी आमकां मान्य आसतलें तेंची पार्टी डिसायड करपाक जाय आनी ते पार्टी डिसायड करतले ते आमी मान्य करून फुडें वचपाक. ओके फोंड्या वाठारांत जायते जे पार्टीचे लोक जे आसा हे मुखार सरलेले आसात इलेक्शन लडोवपा खातीर हेंचेर तुमचें कितें मत? ते तेंचे इंडिविज्युअल डिसिजन ते हांव तेंचे कांय उलोवपाक शकना की ते पार्टी डिसायड करतली आनी ते कोण इंडिविज्युअल कोण रावता तेजेर हांव कांयच उलोवपाक शकना ते म्हजें ना फक्त आमकां इतलें म्हणलें की टिकेट समज रितेश तुका मेळ्ळी किंवा रोयक मेळ्ळी जाल्यार कशें कितें आसतलें तें सांगलें न्ही पार्टी जे डिसायड करतात पार्टीचें डिसिजन फायनल आसतलें सो पार्टी डिसायड करता तेजेर आमी फुडें वतले पूण आमी परत एकदां सांगता की हांव आनी रोय आयच्यान जे आमी ऑफिस सुरू केलां दोगी जाण सराचें जे कार्य आसा तें आमी दोगी जाण फुडें व्हरतले हातूंत कांय आनी लोकांक आमी दोगी जाण आतां मेळपाक सुरू केलें लोक हांगा येता ऑफिसान तोय मेळटा हांवूय मेळटा आनी आमी लोकांचें काम दोगी जाण कामां करतले आनी रेडीचे जे बिजनस आसा ते फुडें व्हरतले.